2016 वर्साच्या लैंगिक अत्याचार प्रकरणात पणजेचे भाजप आमदार बाबूश मोन्सेरात हांच्या आड पुरावो नाशिल्ल्यान मेर्शेच्या विशेष न्यायालयान तांकां निरपराधी थारयल्लो आसा। सुमार 10 वर्सां ही केस चालू आशिल्ली। निमणे न्यायालयान दोनूय पक्षांनी केल्लो युक्तिवाद आनी पुरावे पयल्या उपरांत बाबूश मोन्सेरात हांच्या वटेन निकाल दिलेलो आसा। मजगतीं फाटल्या कांय वर्सांत ह्या आरोपांक लागून आपल्याक खूब त्रास सोंसचे पडले अशें मंत्री बाबूश मोन्सेरात ह्या वेळार सांगले। पूण भारतीय न्याय वेवस्थेचेर म्हजो पुराय विश्वास आशिल्लो अशें ह्या वेळार मंत्री बाबूश मोन्सेरातान उलोवप केलें। 2016 वर्साच्या ह्या केशींतल्यान सध्या बाबूश निरपराधी म्हणून सुटिल्लो आसा। लैंगिक अत्याचार प्रकरणात पणजेचे भाजप आमदार बाबूश मोन्सेरात हांची सुटका जाल्ली आसा। मोपा विमानतळाचेर प्रवाशांचो व्हडलो वांटो महाराष्ट्रांतल्यान येता जाल्यार दाबोळी विमानतळाच्या फुडारा विशीं प्रस्न उप्रासपाक लागल्यात। GMR कडल्यान आक्रमक लॉबिंग चलता असो गंभीर आरोप मंत्री माविन गुदिन्होन केला। नौदळाकूय ह्या वादांत ओडून व्हरतात असोय दावो मंत्र्यान केलो। मजगतीं दाबोळी विमानतळ बंद जावपाचो भंय गोवा फोर्डाच्या दुर्गादास कामतीन उक्तायलो। गोंयच्या दोनूय विमानतळां भोंवतणी राजकारण परतून एक फावट आतां तापत चल्ला। मुरगांवांत जावपी कोळशाचें प्रदूशण थांबोवपा खातीर मुरगांवच्या थळाव्यांसयत आमदार संकल्प आमोणकरान कोळशाच्या कंपनीक 3 दिसांचो अल्टिमेटम दिला। 3 दिसां भितर कोळशाचें काम बंद जावंक ना जाल्यार थळाव्यांसयत पोर्ट बंद उडयतले अशी शिटकावणी थळाव्यांनी दिल्या। ह्या प्रदूशणाक लागून लोकांच्या भलायकेचेर परिणाम जावपाक लागला। देखून थळाव्यांनी कोळशा आड मुरगांवांत आंदोलन सुरू केलें। स्मार्ट मिटर गोंयांत खंयच बसोवंक नात म्हणून तांकां विरोध जाता। स्मार्ट मिटर बसयल्या उपरांत मिटर रिडींग, ताचे फायदे आनी सगळ्यो गजाली लोकांक कळ्ळे उपरांत लोक स्मार्ट मिटरांक विरोध करचे नात असो दावो वीज मंत्री सुदीन ढवळीकरान उक्तायला। स्मार्ट मिटर आतां सरकारी कार्यालय उद्देगीक वाठारांत सुरू जाल्यात। ताचे उपरांत घरगुती वापरा खातीर हे स्मार्ट मिटर सुरू जातले। सगळ्यांनी सहकार्य करपाक जाय। स्मार्ट मिटर हो केंद्र सरकाराचो निर्णय आसा, गोंय सरकाराचो न्हय अशें वीज मंत्री सुदीन ढवळीकरान स्पश्ट केलें। पुलीस खात्यांत परतून 11 पुलीस अधीक्षकांची बदली केल्या। हातूंत मडगांव, फोंडा, कालांगूट, मायणा, कुडतरी, साळगांव ह्या पुलीस स्टेशनांचो आस्पाव आसा। पुलीस खात्यान ह्या विशींचो आदेश जारी केलो। जारी केल्ल्या आदेशा प्रमाण पुलीस निरीक्षक अरुण गावस देसाय हांची मडगांव पुलीस स्टेशनांत, कपिल नायक हांची मायणा कुडतरी, लक्ष्य आमोणकर हांची कालांगूट पुलीस स्टेशनांत, मोहन गावडे हांची फोंड्या पुलीस स्टेशनांत जाल्यार दिनेश गडेकार हांची साळगांव पुलीस स्टेशनांत बदली केल्या।
राज्य वेंचणूक आयोगान महापालिका वेंचणुके खातीर प्रभागांच्या आरक्षणाची घोषणा मंगळारा केल्या. हाका लागून महापौर रोहित मोन्सेरात, उपमहापौर संजीव नाईक, आदलो नगराध्यक्ष उदय मडकयकार, सुरेंद्र फुर्तादो ह्या सारक्या दिग्गजांची विकेटी पडल्यात. तशेंच कांय नगरसेवकांक उमेदवारी मेळची ना अश्योय वावड्यो पसरल्यात. राज्य वेंचणूक आयोगान महापालिका वेंचणुके खातीर प्रभागांच्या आरक्षणाची घोषणा मंगळारा केल्ल्यान बरीच खवदळ पातळ्ळ्या. फाटल्या वेंचणुकेत मडकयकाराचो वार्ड नंबर 14 उक्त्या वर्गा खातीर आशिल्लो, आतां तो ओबीसी खातीर राखून दवरला. जाल्यार फुर्तादोचो उक्तो वॉर्ड नंबर 6 लेगीत ह्या खेपे ओबीसी खातीर राखून दवरला. देखून दोगांयकूय वेंचणुकेच्या मळार प्रवेश करपाचे आसल्यार तांकां हेर वॉर्ड सोदचे पडटले. आयोगान जाहीर केल्ल्या आरक्षणा प्रमाण फाटल्या वेंचणुकेत नगराध्यक्ष रोहित मोन्सेराताचो 3रो वॉर्ड उक्तो आशिल्लो. ह्या खेपे तो वॉर्ड ओबीसी बायलां खातीर राखून दवरला. कारांजळे दर्यादेगेर धरिल्ल्या नुस्त्यांनी जड धातू चड प्रमाणात आसता असो अहवाल गोंय विद्यापीठाच्या संशोधकांनी सादर केल्लो. ह्या विशीं NIOचो अहवाल बेगीन येवप गरजेचें आशिल्लें. हो अहवाल सरकाराक वेळार दिवप गरजेचें आशिल्लें, जाका लागून बेगोबेग कारवाय करपाक मेळटली आशिल्ली अशें नुस्तेमारी वेवसाय मंत्री निळखंड हळर्णकार सांगता. अहवाल मेळपाक कळाव जाल्ल्यान गरजेचे निर्णय घेवपाचेर परिणाम जालो अशें मंत्र्यान ह्या वेळार स्पश्ट केलें. थिये हांगासर 75 प्लॉट्स येवपाचे आसात. ह्या प्लॉट्सा वयल्यान थियेचे आजी आनी माजी आमदारां मदीं आरोप प्रत्यारोपाचें सध्या राजकारण चालू आसा. मजगतीं हे प्लॉटिंग बेकायदेशीर आसून ह्या प्रकरणात संबंदीत अधिकाऱ्यांक FIR नोंद करपाचे निर्देश दिल्ल्याचे नगर नियोजन मंत्री विश्वजीत राणेन सांगलें. थिये प्रस्तावित 75 प्लॉट्स येवपाचे आसात आनी थंय वचपा खातीर गांवांतल्या 3 मिटराच्या रस्तो वापर करतात. होच विशय घेवन मंगळारा थियेचो आदलो आमदार किरण कांदोळकारान TCPत कागाळ दाखल केली. त्या वेळार हो विशय तुमी मंत्री निळखंड हळर्णकारा कडेन घेवन वचूंक ना काय म्हणून पत्रकारांनी किरण कांदोळकाराक प्रश्न केलो. तेन्ना कांदोळकारान सांगलें की लोकांक आमदार मेळना म्हणून ते आपल्या म्हऱ्यांत आयिल्ले आसात. कितलींशींच वर्सां जालीं श्रीस्थळ काणकोणच्या उद्देगीक वसणुकेंतली एक व्हड सोऱ्याची टाकी गांवच्या लोकां खातीर टिकींग टायम बॉम्ब जावन राविल्ली आसा. लोकांनी बोवाळ केल्लो त्या उपरांत ह्या टाकयेंतलो गाळ व्हरपाच्या कामाक सुरवात जाली खरी, मात सध्या शेतांनी आनी वाठारांतल्या उदका स्रोतांनी हे बुरशें उदक रिगिल्ल्यान थळाव्यांनी भलायकेचो हुस्को उदकायला. मजगतीं ह्या संदर्भात योग्य ती कडक कारवाय करतले अशी माहिती उपजिल्लोधिकारी प्रतापान दिलेली आसा. आतां प्रश्न उप्रासता तो लोकांच्या जिवा कडेन हो जो खेळ उप्रासला तो केन्ना बंद जावपाचो काय म्हणून लोक जापो मागतात. बदलत्या जिणेच्या पद्दतीक लागून तशेंच वाडपी तणावा खातीर तरणाट्या पिळगेक मानसीक अडचणींक तोंड दिवचें पडटात. देखून राज्य सरकारान प्रशिक्षीत मानसोपचार तज्ञाचे नेमप गरजेचे आशिल्ल्याचे मंत्री विश्वजीत राणेन सांगलें. ह्याच वांगडा कॉल सेंटर अदीक कार्यक्षम आनी गांवगिऱ्या वाठारांनी समुपदेशन सेवा पावोवपाची गरज आसा अशेंय ह्या वेळार मंत्र्यान स्पश्ट केलें.
रानाचे संरक्षण आणि संवर्धन करप आपली जबाबदारी. रानात फावो तशें खावड मेळनाशिल्ल्यान रानटी जनावरां लोकवस्तीत येतात. तांचे खातीर आतां रानात आवश्यक साधन सुविधा पुरोवपा खातीर आमी फुडार घेतिल्ल्याचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगले. वाळपय उजो पालोवपी दळाच्या नवीन इमारतीचे उक्तावण सुवाळ्यात मुख्यमंत्री उलयताले. रानाचे संरक्षण आणि संवर्धन करप ही आपली जबाबदारी. रानात फावो तशें खावड मेळनाशिल्ल्यान रानटी जनावरां लोकवस्तीत येवपाक लागल्यात. आतां त्यांच्या खातीर रानात आवश्यक साधन सुविधा पुरोवपा खातीर फुडाकार घेतिल्ल्याचे ह्या वेळार मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगले. वाळपय उजो पालोवपी दळाच्या नवीन इमारतीचे उक्तावण सुवाळ्यात ते उलयताले. फोंडा पोटवेंचणुकेत सगळ्या विरोधी पक्षांनी एकठांय येवप गरजेचें आसा अशें विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हाणें सांगलें. फोंड्या पोटवेंचणुके विशीं पत्रकारांनी आलेमांव हांकां प्रस्न विचारिल्लो. मजगतीं अर्थसंकल्प अधिवेशना वांगडाच फोंड्या पोटवेंचणूक जावपाची शक्यताय आशिल्ल्यान सभाघर तहकूब जावपाची शक्यताय आसा. देखून वेंचणुकेची घोशणा जाली जाल्यार अर्थसंकल्प अधिवेशन जातलें काय म्हणून आमदार विजय सरदेसायान प्रस्न उपरासला. फोंड्या वेंचणुकेत भाजपा आड जिखतले जाल्यार सगळ्या विरोधी पक्षांनी एकठांय येवप गरजेचें आसा. सगळ्यांनी आपले राजकीय मतभेद विसरून एकठांय येवपाक जाय अशें विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांवान सांगलें. अर्थसंकल्प अधिवेशना वांगडाच फोंड्या पोटवेंचणूक जावपाची शक्यताय आशिल्ल्यान सभाघर तहकूब जावपाची शक्यताय आसा. भाजप सरकार तुमच्या दारी मोहीम सुरू केल्या जाका लागून वेंचणूक जावपाची शक्यताय चड आशिल्ल्याचें दिसून येता अशें गोवा फोर्डाचो मुखेली विजय सरदेसाय उलयलो. 8व्या विधानसभेच्या 13व्या अधिवेशनाचो काळ उणो जाल्ल्यान विरोधी आमदारांनी गंभीर हुस्को उक्तायला आनी अधिवेशन वाडोवपा खातीर सभापती आनी राज्यपालाक पत्र बरोवपाचो निर्णय घेतला. पर्वरेच्या विधानसभा संकुलात जाल्ल्या बसकेत विरोधी पक्षांच्या आमदारांनी हो निर्णय घेतला. 6 मार्चाक 8व्या विधानसभेच्या 13व्या अधिवेशनाक सुरवात जाता हाचेर विरोधी आमदारांनी ह्या 14 दिसाच्या अधिवेशनाचेर नाराजी उक्तायली. ह्या अधिवेशनाचे दीस वाडोवचे अशी मागणी विरोधी आमदारांनी केली. ह्या बसकेत विरोधी पक्षाचे फुडारी युरी आलेमांव, गोवा फोर्डाचो आमदार विजय सरदेसाय, काँग्रेसीचे आमदार कार्लोस फेरेरा, एल्टन डिकोस्टा, आरजीपीचो आमदार विरेश बोरकार, आम आदमी पक्षाचो आमदार वेन्झी वेगस आनी क्रूज सिल्वा हजर आशिल्ले. महाराष्ट्र नोंदणी क्रमांक आशिल्ली खाजगी कार महाराष्ट्रांतली नोंदणी आशिल्ली ही खाजगी कार मिनी कूपर बेकायदेशीर रितीन भाड्याक दिल्ल्यान साळगांव पुलिशेन कार धन्या आड गुन्यांव नोंद केला. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण रॅपीड कार रेंटल्स ह्या वेबसायटीचेर ऑनलायन बुकींग करून एका पर्यटकान ही कार भाड्याक घेतिल्ली. 20,000 गाडयेचे भाडे आनी 20,000 रुपये सेक्युरिटी डिपॉझिट म्हणून दिल्ल्याचे पर्यटकान सांगले. खाजगी गाडी भाड्याक दिल्ल्यान पुलिशेन कार धन्याचेर गुन्यांव नोंद करून कार जप्त केला आनी फुडलो तपास चालू आसा. संसदेत केंद्रीय अर्थसंकल्पीय चर्चे वेळार दक्षिण गोंयचो खासदार कॅप्टन विरियाटो फर्नांडिसान गोंय सरकाराच्या आर्थीक वेवस्थापनाचेर खर टिका केल्या. आर्थीक अनियमितताय आनी घोटाळ्यांची पुराय चवकशी केंद्र सरकारान करची अशी मागणी दक्षिण गोंयचो खासदार विरियाटो फर्नांडिसान केल्या. शिक्षकांक कॉन्ट्राक्टी पद्दतीन नोकरी, कोळशाच्या येरादारीचो प्रश्न, बालरथ येवजण, शैक्षणिक खर्च तशेंच दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत दोतोर, कर्मचारी आनी वैजकी उपकरणांचो उणाव, उदका पुरवण आनी मुळाव्या साधन सुविधांसारखे हेर प्रश्नांचेर उलोवप ताणें केले. गोंयांत रिणाचो भार वाडत आसा आनी राज्यांत वायट शासन आनी आर्थीक गैरवेवस्थापनाक लागून गुन्यांवूय वाडत आसात असोय आरोप खासदार विरियाटो फर्नांडिसान केलो.
उत्तर गोंयांत फटवणूक आनी जुगार खेळपाची प्रकरणां जाल्यार दक्षिण गोंयांत अपघात आनी कायद्यांचें उल्लंघन जाल्ल्याची म्हायती मुखार आयली. भलायकेच्या समस्यांक लागून अचकीत मरण आयिल्ल्या प्रकरणाची चवकशी पुलिसांनी सुरू केल्या. गोंय पुलिसांनी सोमार ते मंगळारच्या दिसपट्ट्या गुन्यांवांचे आंकडे जाहीर केल्यात. उत्तर गोंयांत अंजुना, पणजी आनी ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनांनी वेगवेगळे फटवणूक आनी जुगाराचे प्रकरण नोंद जाले. जाल्यार दक्षिण गोंयांत वेर्णा आनी फोंडा पुलीस स्टेशनांनी अपघात, पिवन गाडी धांवणवप आनी हेर कायद्यांचें उल्लंघन करपाचे प्रकरण नोंद जाल्यात. हाच्या वांगडाच कांय मरण प्रकरणाची पुलिसांनी चवकशी सुरू केल्या आनी मरण आयिल्ल्या कुडींक पोस्टमॉर्टमा खातीर धाडल्यात. गोंय पुलिसां कडल्यान मेळिल्ले म्हायती प्रमाण फुडलो तपास चालू आसा. दिवचल शारांत भर लोकवस्तीत बिबट्याचो वावर वाडला. रातच्या वेळारूच न्हय जाल्यार दिसपट्टे लेगीत हे बिबटे भर लोकवस्तीत भोंवता आसतना दिश्टी पडटात अशी म्हायती मुखार आयला. देखून थळावे लोक भयभीत जालेले आसात. मजगतीं ह्या बिबट्याक धरपा खातीर रानखाद्यान सांपळो लावचो अशी मागणी थळाव्या लोकांनी केल्या. फाटल्या 3 दिसांच्यान दिवचलच्या साश्टीवाडो आनी शांतारामनगर वाठारांत बिबट्याचो वावर वाडला. हो बिबटो लोकवस्ती कडेन भोंवता आसतना कांय जाणांच्या नजरेक पडला. बिबटो भोंवता आसतना थंय भुरगे खेळटात, तशेंच त्या वाटेन शांतादुर्गा हायर सेकंडरीची भुरगीं यो वच करतात. ताका लागून ह्या बिबट्याक लागून ह्या वाठारांत भंय पातळ्ळा. रान खात्यान सांपळो लावन ह्या बिबट्याक धरचो अशी मागणी थळावे करपाक लागल्या. सिवरेजीचे घाणयारे उदक तशेंच कोयर उडयल्ल्यांचेर कोलवा खाडीचेर प्रदुशणाचें सध्या संकश्ट उप्रासला. खाडींतलें नितळ उदक काळें जावन घाणयारो वास पडला. ह्या विशीं थळाव्यांनी हुस्को उक्तायला. संबंदीत प्रशासनान हातूंत लक्ष घालचें आनी खाडी ही नितळ करून दिवची अशी मागणी थळाव्या लोकांनी केल्या. दक्षिणेत सध्या सिवरेजीचो प्रश्न वयर चडपाक लागला. कोलवा वाठारांतली खाडी प्रदुशणाच्या चपक्यात सांपडल्या. सिवरेजीचे घाणयारे उदक तशेंच खाडींत कोयर उडयल्ल्यान उदकाच्या दर्जाचेर गंभीर परिणाम जाला. हाका लागून घाणयारो वास पातळ्ळा म्हणून थळाव्यांनी हुस्को उक्तायला. ह्या प्रदुशणाक लागून दर्यांतले जीव तशेंच थळाव्यां सयत पर्यटकांच्या जिवाक लेगीत ह्या घाणयाऱ्या वासाक लागून धोको उप्रासला. देखून संबंदीत प्रशासनान आनी थळावे पंचायतीन खाडीची पळोवणी करून नेमान देखरेख करची आनी खाडी नितळ करची म्हणून थळावे मागपाक लागले. मजगतीं कांय वर्सां पयलीं हें उदक न्हांवपाक वापरताले तशेंच सांगटा सारकिल्लें नुस्तें ह्यातून मेळटालें अशें लोक सांगतात. रुमडामळ चिल्ड्रन्स पार्काची नेमान देखरेख करूंक नाशिल्ल्यान सामकीच अवतिकाय जाल्ली आसा. एका तेंपार भुरग्यांचो गजबज आशिल्ल्या ह्या चिल्ड्रन्स पार्कांत फाटल्या 2 वर्सां सावन रातच्या वेळार सोऱ्याच्यो पार्ट्यो चालू आसता. एका तेंपाचेर ल्हान सान भुरग्यांचे खेळपा खातीरचे हे केंद्रस्थान आशिल्ले रुमडामळ चिल्ड्रन्स ह्या पार्काची सध्या अवतिकाय जाल्ली आसा. आतां हे पार्क फक्त सोरो पिवप्यांचो अड्डो जावन रावला आनी कोयराचो हॉटस्पॉट जाला अशें थळावे सांगपाक लागला. ताका लागून थळाव्यांनी ह्या पार्काच्या देखरेखीचेर हुस्को उक्तायला. पयलीं दर दिसा भुरगीं सांजेच्या वेळार ह्या चिल्ड्रन्स पार्काक खेळपाक येतालीं, पूण फाटलीं 2 वर्सां जालीं ह्या चिल्ड्रन्स पार्काच्या देखरेखीचेर पुरायपणान आडनदर जाल्ल्यान पार्काची ही अवस्था सध्या जाल्ली पळोवपाक मेळटा अशें लोक सांगतात. रातच्या वेळार चालू आशिल्ल्या गैरप्रकारांचेर आळो घालपा खातीर मायणा कोरतरी पुलिसांनी पेट्रोलिंग करपाची सुचोवणी रुमडामळ पंच वांगडी विनायक वळवयकरान केल्या. खाजन, शेतां, भाटां आनी हेर जमनी गोंया भायल्यांक विकपाक बंदी आशिल्लो कायदो सरकारान करचो. खाजन जमिनींत काँक्रिटाचें एकूय बांदकाम येवपाक दिवचो ना अशी शिटकावणी सरपंच रॉबर्ट फर्नांडीसान दिली. गोंयची जमनी वांटोवपा खातीर सरकारान कितें तरी पावलां उबारची अशी आतां मागणी जावपाक लागला. खाजन, शेतां, भाटां आनी हेर जमनी गोंया भायल्यांक विकपाक बंदी आशिल्लो कायदो सरकारान काडचो. तशेंच खाजन जमिनींत काँक्रिटाचें एकूय बांदकाम येवपाक दिवचें ना अशें कितें तरी उपाय बंदोबस्त करचे अशी मागणी सरपंच रॉबर्ट फर्नांडीस हांणी दिलेली आसा. सरकारी किंवा सरकारी अनुदानित शाळांतल्या शिक्षकांक जर
टर्मिनल म्हणल्यार सामकोच आजार किंवा दुयेंस असले जाल्यार तांकां 365 दीस पूर्ण पगारी वैजकीय सुटी दिवपाची तरतूद केलेली आसा. विशेष वैजकीय रजा धोरणा अंतर्गत ही सुटी मेळपाची आसा. हे धोरण शिक्षण संचालनालयाच्या अखत्यारीत काम करपी सगळ्या नियमित शिक्षकांक लागू जाता अशें शिक्षण संचालक शैलेश जिंगडे हांच्यांनी सांगलें. शिक्षण संचालक शैलेश जिंगडे हांणी काडिल्ल्या आदेशांत म्हटिल्लें आसा की गंभीर दुयेंस आशिल्ल्यांक 365 दिसां मेरेन पगारी सुटी मेळटली. विरोधी पक्षनेता राहुल गांधी हांचे सयत विरोधी पक्षाच्या सदस्यां विशीं पक्षपाती भुमिका आनी विरोधी पक्षांच्या खासदारांक जनहिताचे मुद्दे उपस्थित करण्यापासून आडयिल्ल्यान आरोप करीत काँग्रेसीच्या नेतृत्वा खाला विरोधी पक्षांनी लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला हांच्या विरुद्ध अविश्वास थारावाची नोटीस दाखल केली. हो प्रस्ताव स्विकारलो गेलो जाल्यार लोकसभेत 9 मार्चाक चर्चा जावपाची शक्यता आसा. ह्या नोटीसे वयल्यान भाजपाच्या विरोधकांचेर जोरदार भाजपान तांचेर टिका केलेली आसा. राज्य घटनेच्या कलम 94 अंतर्गत विरोधी पक्षांनी दिल्ल्या ह्या अविश्वास प्रस्तावाच्या नोटीसीचेर 118 खासदारांची सायन आसा. जाल्यार काँग्रेस आनी राहुल गांधी हांकांच राजकारणांतल्यान काडपाचो देशा समोर अविश्वास थाराव हाडपाची गरज आसा अशी टिका भाजपाचे नेते खासदार संबीत पात्रा हांणी केल्या. मिराबाग सावर्डे हांगासर जुवारी नदी कडेन हो बांदपाक येवपी बंधारो हाका विरोध कायम आसा. दिसान दीस हो आतां विरोध जो आसा तो तीव्र जायत चल्ला. ह्या नदीचेर बंधारो बांदलो जाल्यार ताची झड ह्या न्हंयच्या देगेर जे गांव आसात तांकां बसतली आनी ताका लागून आमचे देव तशेंच आमची घरां जी आसा ती उदकापोंदा वतली असो भंय ह्या थळाव्यांनी उक्तायल्लो आसा. सरकारान आपली भुमिका जाहीरपणान स्पश्ट करपाची गरज आसा. मिराबाग सावर्डे हांगासर जुवारी नदीचेर बांदपाक येवपी ह्या बंधाऱ्याच्या विरोधात हे लोक एकठांय जावन सध्या ह्या बंधाऱ्याक विरोध करीत आसा. सौरव गांगुली हाणें म्हटलां की भारताक सध्या हरोवप सोंपें न्हय, कारण भारत हो संघ जो आसा तो खूब बळिश्ट संघ आसा. 15 फेब्रुवारी भारत पाकिस्तानात T20 सामना बद्दल उलयता आसतना गांगुली हाणें अशें हे उलोवप केले. तशेंच हो सामना जो आसतलो तो एक रोमांचक सामना आसतलो. पुराय देशाचें लक्ष ह्या सामन्याचेर आसतलें अशें उलोवप ह्या वेळार सौरव गांगुलीन केलेलें आसा. पाकिस्तानान क्रिकेट बोर्डाचे भारता विरुद्धचो सामनो जो आशिल्लो तो खेळपाक नकार दिल्ल्यान ICCन तांचेर कडक कारवाय केली आनी तांकां योग्य जागा दाखयली अशें ह्या वेळार तांच्यांनी उलोवप केलें. उत्तर प्रदेशाचे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हांच्यांनी उत्तर प्रदेशाचो 2026 ते 27 वर्साचो बजेट सादर करच्या आदी एक म्हत्वपूर्ण बसका घेतली. उत्तर प्रदेश विधानसभा वेंचणुकेच्या आदी सादर जावपी हो निमणो बजेट आशिल्ल्यान सरकार व्हडली घोशणा करपाचो विचार करता. ह्या बसकेत वित्तीय तयारी, सरकारी योजनांची प्रगती आनी बजेट रणनितीचेर चर्चा जाल्ल्याचें कळटा.